भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 27. उतार सकाळीच्या वेळार आमकां अशें म्हणटा, तूं ताका उलो मारतलोय आनी तो तुका आयकतलो. मोगाचे न्हू, देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. तसो पवित्र आत्मो ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां चलोवन व्हरूं दी. वो बुधवारचो दीस एक आशिर्वादाचो, एक बेसामाचो, एक कृपेचो जावं दी. देवाक आमी सकाळीच्या वेळार अर्घा दिवया. देवाक आमी वाकणया. देवाक आमी दिनवासया. कित्याक आपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. कित्याक ताची मांडावळ आमच्या विशयांत एक वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. ह्या सकाळच्या आमी चिंतल्या बरी आमचो देव चिंतिना. ताची मांडावळ वेगळी जावन आसा. ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घा दिवया. बापा, तुका हांव अर्घा दिता सकाळच्या वेळार. तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं मोगाळ आनी काकूदा जावन आसाय. बापा, हर एका वेळा म्हज्या विशयांत तुका कळीत आसा. साम 139 वर्स 1, 2, 3, 4. हांव उठ्ठा, बसता, चलता, कितें करता सगळें तो कळीत आसा. बापा, ह्या सकाळच्या वेळा म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत तूं पळोवन आसाय. बापा, बापा, अगणीत तुज्या मोगान तूं म्हाका भरते आसाय. बापा, सासनीक मोगान शरमाय चॅप्टर 31 वर्स 3 म्हणटा की सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. बापा, त्या तुज्या वर्त्या मोगाक, त्या तुज्या वर्त्या मोगाक ह्या सकाळच्या वेळार हांव अर्घा दिता. बापा, हांव दिनवासता. बापा, हांव वाकणटा. बापा, तुज्या मोगाक मीत मेर ना. तुज्या काकुतीक मीत मेर ना. हर एक घडी नवी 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 जावन आसा. नवी जावन आसा. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 आमकां म्हणटा की हर एक वेळ देवाचो मोग वेगळो जावन आसा. मोगाळा बापा, तुज्या वर्त्या मोगाक ह्या सकाळच्या अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता. आमेन. मोगाचे न्हू, सकाळचो वेळ, बुधवाराचो दीस एक आशिर्वादाचो जावं दी. हर एक देवाचे उतार बसवण्याचे जावन आसा. काल हांवें म्हणलें की ह्या भयणीच्या जिवितान 300 नेगेटीव जावं फॉर 300 शिराप घाल्ले बरोवन हाडले तिणें. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक भासून ह्या सकन केल्ली प्रॉमीस. म्हज्या मोगाचे न्हू, तर म्हजे देव हर एक दीस आमकां बसयते आसा न्ही. म्हज्या पुता तूं साकोर न्हय, तूं इश्ट जावन आसाय.
म्हज्या पुता हांव तुज्या लागीं आसा, म्हज्या पुता तूं म्हज्या मोगाचो जावन आसाय. हर एक भासोणी आमी जर भासोणीच्या वयर नियाळ करता गे, देवाची भासोणी इतल्या वर्ती की त्या भासोण्या मुखार आमचे कश्ट, आमचे समस्ये, आमची अस्कती कांयच नाही. जस्ट चिंतून पळया, जावं तुका इल्लें रीण आसा, जावं इल्ली पिडा आयला, जावं अडकळ्यो आयला, जावं असमाधान आयला, जावं बेजारान मोडले, म्हज्या मोगाची न्हू सगळ्याची वर्ती देव तुज्या विशयान विशेष बसयता आसा. पण आयजाया 53 वर्ड्स 4 and 5 म्हणटा सगळे तुजे अस्कत हांवें मुजेर घेतला, सगळे तुजी पिडा शिडा हांवें मुजेर घेतला, तुजो रोग हांवें मुजेर घेतला. ती देवाची भासोणी ती. तुजो रोग हांवें मुजेर घेतला. किती वरती भासोणी जावन आसा. म्हणजे एवरीडे जेजू म्हणटा की आमकां सगळो तुजो रोग हांवें मुजेर घेतला. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही की 38 वर्सां ताळेर आसल्या व्यक्ती लागीं ताणें जेजू उलो मारूंक ना, ताणें जेजू हाकबोब मारूंक ना, कांयच म्हणूं ना. जेजू म्हणटा की तुजो रोग हांवें पळयला, तुजो रोग हांव मुजेर घेतले आसा आनी तुका फ्री जायचे. 38 years तूं वळवळटे आसय, 38 years तूं स्टील वेट करते आसय. त्या खातीर सगळं मुजेर घेता आनी ती फ्री जायची. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या वेळा आमी फ्री जावंक जाय. देव आमकां आपयते आसा, देव आमकां उलो मारते आसा, देव आपणाचेर घेवंक आज तयार आसा. त्या खातीर आमी दिवंक तयार रावया. आमी थंय दन रावचे न्हय. तुमकां कळीत आसा जायती काणयो तुमी आयकला. एक दीस एक व्यक्ती, म्हातारो व्यक्ती, एक 72 yearsचो व्यक्ती जायते वोचे, एक व्हडले बकेट या वोचे सुमार एक 30 किलाचो तकले दोन वेते आसा. एक टेम्पोवालो पळयता आनी तो येयलो मागण्याचो जावं फुरो. टेम्पोवालो पळयता आनी म्हणटा की त्या म्हातारे ये सायबा बस म्हणजे टेम्पार, कित्याक म्हळ्यार तूं इतले वोचे उखलून ते तुज्यान जायना, घामेवन अशें तूं. आनी ह्या म्हाताऱ्या बारीक खुशी जालें आनी टेम्पार चडलो आनी बसलो. सुमार मुखार वेता आसतना ड्रायव्हिंग करतलो टेम्पोवालो फाटल्यान पळयता आनी पळोवन अजाप जालो आनी टेम्पो सायडीर रावयता आनी सकयल देंवन येवन म्हणटा की ह्या उतरप्रायच्या मनशाक सायबा तुज्या माथ्यार वोचे उखलूंक नजो म्हणून हांवें टेम्पो रावयलो आनी टेम्पार तुका बसूंक आनी वोचे सकयल दवरूंक तुका हांवें अवकाश करून दिलो. आज तूं टेम्पार बसताय आणकी तुज्या माथ्यार ते वोचे आसा, कित्याक अशें करनासाय. ताकाच उतरप्रायचो व्यक्ती म्हणा लागलो गे कित्याक म्हणल्यार ह्या टेम्पार हांव बसता एक वोचे आनी हे वोचे आनी परतून हे टेम्पार दवरचे नाका म्हणून म्हज्याच तकलेर हांव घालना आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जायत्यो पोटी असली घडिता घडते आसात. जेजू म्हणटा मॅथ्यू 11:28 कश्टांतल्यान तुमी म्हजेशी येया. ह्या बुधवाराच्या दिसा हर एक लोकांक उतार अशें म्हणटा की मॅथ्यू 11:28 कश्टांतल्यान तुमी म्हजेशी येया. उतरप्रायचो व्यक्ती म्हणटा की तुज्या टेम्पार म्हाका तुवें अवकाश दिले पुरो, परतून हे वोजेचे अनेक नाका. त्या खातीर हे वोजे म्हजे तकल्यार दवरला. म्हज्या मोगाचें न्हू व्यक्ती बसतारी वोजे टेम्पाकच पडटा. ह्या तकल्याचे वोजे की टेम्पाक येता म्हूण ह्या भावाच्या मुती ना जावं फू. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जायते पटी एवरी मॉर्निंग हर एक घडी जेजू म्हणटा की आज हे कश्ट दूख म्हजेशी घेवन ये, हांव तुका सोडयता. आज आमकां म्हणटा की पळय जॉब चॅप्टर 22 वर्स 27 तूं ताका उलो मारतालोय आनी तो तुका आयकतलो. तो आयकोचो देव जावन आसा, आयकोचो देव. हर एक कडेन देव म्हणटा की जॉन्सन हांव तुका आयकते आसा, सिरील हांव तुका आयकते आसा, प्रेम हांव तुका आयकते आसा. आज तूं दुसऱ्या वरान फोन कर म्हणटा की म्हजो घोव तसो जालो, म्हज्या घरा अशें जालें, म्हजे प्रॉब्लेम अशें सांगता वरान सांगता. त्या वेळार सोमेले उलोवंक तयार आसा तूं. आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 18 म्हणटा की ये बस आनी उलया म्हज्या बळादीक आनी धैर्यादीक उतार. आज आमकां अशें म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 म्हणटा की तुजे सोर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. मेन वर्ड्स जावन आसा हे आज म्हज्या ह्या बुधवाराच्या दिसा इज अ इम्पॉर्टंट वर्ड्स जावन आसा. म्हज्या मोगाचें तुज्या सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. त्या दाळा येवजण्यो सफळ जातलो. त्या दाळा म्हज्या वाटेर उजवाड फांगता. त्या दाळा म्हळ्यार हांवें सगळे वोचे म्हजे जेजूक दिल्ल्या वेळार
सगळे ओचे मुझे जेसूक दिल्ल्या वेळा घेतले, जेसूक दिल्ल्या वेळा. जॉन 3:16 परतून इम्पॉर्टंट वर्ड ते एक मोतीन दवरा तुम्ही. देवाने संवसार असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो. कित्याक हर एका मनशांनी तारण जोडून की Acts of Apostles chapter 4:12 धर्मचक्रत्यान 22:4-12 म्हणटा की सगळ्या मनशा कुळाच्यांनी सुटका आनी सडवण जावन एक नांव ते जेजू, ते जेजू, ते जेजू जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो विशय आमकां अशें म्हणटा की तुजे सर येवचो आनी सफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फंगतलो. घेवया आमी देवाची उतर. आज आमकां म्हणटा की गॅलेशियन चॅप्टर 4:7 गलातियराच्या पत्रांत 22:4-7 अशें म्हणटा की तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय. आज गुलामावर जिवचे नाका. त्याच स्वराच्या बंदकणीन, त्याच रागाच्या बंदकणीन, त्या द्वेषाच्या बंदकणीन, त्याच अन्याय करच्या, त्याच लैंगिक संवयच्या, त्याच वायटाच्या बंदकणीन आमी सांपडचे नाका, सांपडचे नाका. वन वर्ड आज आमकां त्या बंदकणींतल्यान भायर काडटे आसा. एक उतार देवाचे ते बंदरांतल्यान आमकां भायर काडटे आसा. फ्री जावंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू. देवान आमकां जण एकल्यांक समाधान दिला. जॉन 14:27 आमकां म्हणटा की म्हजें समाधान तें तुज्या भितर हांवें दवरलां. ते समाधान एक्सेप्ट करा, रिसीव करा. सकाळच्या वेळा रिसीव करा. कित्याक म्हळ्यार म्हजें समाधान हांवें तुका दिलां. म्हजें समाधान हर एक दीस तो जेजू तुजें समाधान, ताचें समाधान तुका दिता आसा. आज म्हणटा की आमकां तर तूं गॅलेशियन चॅप्टर 4:7 तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, ह्या फुडा गुलाम न्हय. बगर पूत जावन आसाय आनी पूत देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारीसदारी तूं जालें. दायजाचो वारीसदार तूं जालें. दायजाचो वारीसदार. आज उतार परतून म्हणटा तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगर पूत आनी पूत देखून देवाच्या कुशेन दायजाचो वारीसदार तूं जालें. दायजाचो वारीसदार तूं जालें. केन्ना आमी चिंतलें येवता हांव देवाच्या दायजाचो वारीसदार. इतले संतोश पावा. सदां आमी बावल्ले तोंड घेवन रावचे, निराश रावचे. तूं देवाच्या दायजाचो वारीसदार. देवस्थानांत तुका सुकयला न्हय, तूं गुन्यांवकार, तूं पातकी, तूं तशें तुवें अशें केलें. आज वर्ड ऑफ गॉड आमकां म्हणटा की वर्ड ऑफ गॅलेशियन चॅप्टर 4:7 बरें करून बरोवन घेया. उतार अशें म्हणटा की देवाच्या कुशेन दायजाचो वारीसदार तूं जातलोय. तूं जालाय जातलो न्हय, जालाय तूं दायजाचो वारीसदार. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:15 जो आमकां म्हणटा शुभ वार्ता 22:15 आमकां म्हणटा की ह्या फुडा हांव तुमकां साकोर म्हणना. आज उतार म्हणटा कित्याक साकरा आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना, पूण हांव तुमकां सांगता इश्ट म्हणटा. तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय. आज सकाळच्या वेळार देवाची उतार म्हणटा की आज प्रत्येक तरां प्रसिल्ला तूं म्हजें इश्टीण जावन आसाय. आज प्रत्येक तरां म्हणटा की सिरील तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय. आज अपूर्वाची भासवणी न्ही की जेजून दिवची. आज जेजू म्हणटा की हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापायतान हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तूं साकोर न्हय उडास दवर. साकराक थंय बस, हांगा बस, उठ, नाच म्हणटा. बट इश्ट तसो न्हय. हर एक कडेन बसता आनी आपल्या इश्टा लागीं शेअर करता. संतोश पाव म्हज्या मोगाचे न्हू. आज ह्या भासवणे खातीर जेजू तुमकां इश्ट म्हणटा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक रडच्या बदला सांगूंक जाय इश्टा हांव जाय तेवढे सांपडटे आसा. इश्टा म्हाका सुटका लाभय. इश्टा म्हाका भायर काडूंक जाता. इश्टा आज कश्टा ते आसा. इश्टा म्हजी भुरगीं म्हजे उतार आयकनात. इश्टा आज पयशाचे समस्यान हांव कश्टांत आसा. इश्टा हांव रिणार आसा. इश्टा म्हाका भायर वचूंक आसा. इश्टा म्हाका विजाची गरज आसा. तूं इश्टाले उलय. सकाळच्या वेळार एक मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवया. उंड्याच्या रुपार जेजूले उलया. तो तूं इश्ट जावन आसा. जेजू स्वयं तुका म्हणटा की हांव तुका साकोर म्हणिना, हांव तुका इश्ट म्हणटा. इश्टारी शेअर करूंक जाय. जॉन चॅप्टर 20:15 उतार अशें म्हणटा बाये तूं कित्याक रडताय, कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारलें. तेन्ना ती म्हणटा माली म्हण लेखून तिणें तिचेर म्हणलें सायबा तुवें ताका काडून व्हेलें जाल्यार तूं खंय दवरलें म्हूण ताका सांग. आज प्रत्येक तरां मागदलेनाच्या मुरयेक जेजू म्हणटा की बाये तूं कित्याक रडटाय. आज म्हणजे कित्या मोगाचे उतार पळय. बाये तूं कित्याक रडटाय. ह्या सकाळच्या वेळा जायती बाबडी तुमी दुकां गळयते आसात. जायती म्हण तुमी कश्टांत आसात. उतार एक भासवणीचें म्हणटा की बाये भावा तूं कित्याक रडटाय. हांव तुज्या मदेगत ना गी. जफानिया 3:17 हांव तुजो देव तुज्या मोद्याचो देव जावन आसा.
परतून उरता म्हणटा आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदल्याक मनशाक दिता. परतून म्हणटा उरता तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक, तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. कितले अपुरबायेचें उतर म्हज्या मोगाचें न्हू. जेन्ना सुजान्ना मरणाच्या तणीर वेता आसतना, जेन्ना सुजान्ना शिक्षा दिता आसतना, प्रत्येक ते पासी दिवन चिंता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू सुजान्ना म्हणटा की देवा हांवें मरोंक जाय गी, हांवें मरोंक जाय गी. म्हज्या मोगाचें न्हू देव म्हणटा सुजान्ना तूं म्हजें आज साकर न्ही, तूं म्हजी इश्टीण जावन आसाय. त्या खातीर हांव तुका वांसयतलें. श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो जेन्ना उज्यांत उडयता आसतना ती म्हणटा की देवा तुका अर्घ दिता, आमी अर्घ दिता कित्याक तूं म्हाका वळखताय, तूं म्हजो इश्ट जावन आसाय. तुका सगळें कळीत आसा. इश्टा हांव जीव दिवंक तयार आसा जाल्यार तुज्या सांगात हांव रावंक आशेता आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान श्रद्धाक मेशक अबेदनेगोक सोडले गी, उज्यान करपोंक दिले गी, उज्यान लासूंक दिले गी, उज्याक भस्म करूंक दिले गी ना, नेवर. म्हज्या मोगाचें न्हू थंय तावन देवान श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो सांगले की तुमी म्हजे साकोर न्हय, तुमी म्हजे इश्ट जावन आसा. हांव ह्या उज्या मदें आपल्या दुतांक धाडून तुमकां राखून व्हरतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू हे बसोणे वयर आज आमी ध्यान दवरया आनी माग्या आयचे दिसा, माग्या एकडी आमचे दोळे धांपया. कित्याक म्हळ्यार ही बसोणी मुतींदर आयचे दिसा. कितें जेजू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. तुमी साकोर न्ही, तुमी साकोर न्ही, तुमी इश्ट जावन आसा. मोगाळ बापा जेजूच्या नांवान सकाळीच्या वेळार मागता बापा कितली बाबणी ह्या ऑनलायनीर आज मागणे बरोवन घाला, ह्या मागणे घालते आसात. कितली बाबणी कश्टाते आसा, दुका गळयते आसात, इरारायक सांपडलात. बापा आज तेणी होप सोडला, भरोसो सांडला तेणी आज. बापा तूं विस्वासी जावन आसाय, तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यांक कितें सांगचे तसलो सोडचे तसलो देव तूं न्हयच न्हय. बापा जरमाय चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा की हांव तुजो देव सगळें करूंक शकतलो. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणटा की हांव सगळें करूंक शकतलो देव जावन आसा. लूक 1:37 म्हणटा की म्हाका इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना. ह्या सगळ्या उतराचेर पातयेवन हो सकाळी आराम करता आसतना बुधवारचो दीस बापा एक आशिर्वाद असो जावं दी. बापा कितली बाबणी आयुश्यांत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाच्या तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात. आज होप सोडला डॉक्टरांनी. आज कितल्या लोकांच्या घरांत दुस्मान काय झगडे, मनोभेद, तंड, इराराय, घर सोड या म्हणजे भोगते आसा. नाका जाल्ली जीव काडूंची चिंतना, सुसायडीची चिंतना, वायट संवयो, दुस्मान काय झगडे, नाका जाल्ली गाळी शिराप. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान हे घराबे धुवन नितळ कर बापा. बापा तुवें म्हळाय की आज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे बासोणी हांव तुमकां इश्ट प्रत्येक इश्ट म्हणटा साकोर म्हणिना. वय सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा आमचेले मागूंक सांगल्या, आमचेले विनवणी दिल्ल्या, हांगा बरोवन घाल्ल्या. हर एक घर जेवता दोळ्यांत ते दुकां गळयतल्यांक, कश्टान आसल्यांक, अनवरान आसल्यांक, रिणाक सांपडल्याक आज ते लोन भरचो दीस जावन आसा. आज लोन भरूंक जायना, कोणा पयशे दिला आज तेणें दिता म्हणला. अशें जायते दीस प्रॉमिस करून ती ही प्रॉमिस आयकोन ही थकोन गेलात. बापा तांचे काळीज मन उजवाडाय. ह्या बुधवाराचे दिसा तांची काळजां मन उजवाडाय बापा. बापा आज मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या लायनीर आसा जण एकल्या बाबण्या आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी बोर सगळ्या बंदळतां, सगळ्या बंदकणितां, सगळ्या अडकळतां, सगळ्या अडचणीतां, देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या, वायट सांकळेतां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या भोवभगवत अमोलीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या भुरग्यांक, तशेंच म्हज्या भाव भयणांक, म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या कुटुंबांतल्या सदस्यांक हांवें हाता घालच्या कामाचेर तुजे बोबागेत अमोलीक रगत सोम्या वळोवन देवळा तुज्या रक्तान नितळ कर. सगळ्या दुस्मानाच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या पद्दतां सुटका आनी सडवण लाभय. सोम्या आज कोणाची कोर्ट केस आसा, कोणाची विजा येवचेर आसा, कोणी पारगांवांत वचून ट्राय करचेर आसा, पयल्या फावटी कामाक वचून आसा. सोम्या जण एकल्यांचेर आशिर्वादीत कर. कोणाचे टेस्ट आसा सोम्या तुज्या रक्तान ताका नितळ कर.
तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. हालेलुया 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 हालेलुया. श्रबांतर मार्यरन मक्रांतला कोरबा शंदर मार्यरन क्रांतला किरियला मा शिकेरला. येसू मी आज जेजू तुझे बोब घेता मोलीक रगत या जण एकल्या बाबणेचेर आज मागून घेता. या जण एकल्या बाबणेचेर आज मागून घेता. जेजू तुझे रगत जण एकल्याचे वाळून देवळा. सगळ्या वायटतावन सगळ्या वायटतावन सगळ्या वायटतावन दुबावातावन इरारेतावन नाका जाल्ल्या बनगणितां सुटका आनी सोडवण लाभय. येसू मी तुझ्या नांवाचेर आज मागता. तुझ्या नांवाचेर ते मोतीक शांती समाधान प्राप्त जावं दी. ह्या सकाळच्या वेळा तुझ्या उतराद्वारे त्याच्या मोतीक शांती समाधान प्राप्त जावं दी. आशीर्वाद आनी बेसो आनी कृपेनी भर म्हणून आमी तुझेले परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान विशेष एक अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता. ह्याच 13 तारखेर म्हळ्यार सोनवाराच्या दिसा लंडनांत स्लाव लंडन सकाळी 9 वरांतावन 1.5 वरां विशेष पवित्र सक्रामेंताचें आराधन. दायकार म्हणजे लंडन आसले तुमची भुरग्यांक शिकोवंक आयल्या जावं फुरो ह्या देशाच्या कन्वेन्शनाक तांकां येवंक सांगा. ह्या लंडन आसले जण एकले बाबडे न्हू तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेकाक सांगा. हांव आसतलो फादर जोसेफ एडवर्ड तशेंच फादर लॉरेन्स इतर ह्या जागा विशेष सुटकेचे हे कन्वेन्शन जावन आसा. सांगा एकामेका येवकरिस्तांतलो जेजू तुमकां स्पर्श करून दी एनॉयट करून दी वर्त्या दैवी सक्त्यान भरून दी. ते सांगा एकामेकाक हे व्हडा संख्यान आनी सोमेची सकत तुमी अनुभव करूंक म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान हांगा बुकींग आसतलें. हांगा लिंक आसा फ्री आसतलें जाल्यार लिंक क्लिक कर वेग्गी तुमची नांवां रजिस्ट्रेशन करा. कित्याक म्हणल्यार दनपार जेवणाक आनी कावंट जाय थोडीशी म्हणल्यार सिटी म्हणल्यार चड थंय जागो ना जाय देखून क्विकली तुमची नांवां तुमी रजिस्ट्रेशन करा. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसो आनी कृपेनी भरून दी. परत हांगाची अनाउन्समेंट आयकुया. आमेन. Lord, म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21 सप्टेंबर 19th, 20th and 21st शुक्रार सोनवार आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेन्शन आनी हिलिंग सर्वीस आसतलें. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर न्यू गोवा. वेळ जावन आसा 2 वरांतावन 7 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश एंड टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश आसतलें. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24 सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. इस्रायल गावात 12 दिसांचे एक विशेष यात्रीक पैण आसतले. नोव्हेंबराच्या 13 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 26 तारखेपर्यंत 12 दीस विशेष यात्रीक पैण कंट्रीज आमी कवर करतले. इस्रायल, जॉर्डन आणि इजिप्त. सडीत म्हायती खातीर ह्या नंबराचेर तुम्ही संपर्क करा 9082662636. परतो नाव कॉन्टॅक्ट नंबर उसारता 9082662636.
ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या काजिनाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या काजिनाक 41 वर्सां प्राय आनी ताका एक भुरग्याचे देणे फावो जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तांणी कितलें ट्राय केल्यार तांकां भुरग्याचे देणे फावो जावं नातलें. आनी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लीं तीन देवाची उतरां आमी सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोन ताचे खातीर उसार नासल्या. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा बावार्थान आमी मागोन आसल्या. आनी आतां ताका 47 वर्सांनी एक सोबीत चेडू भुरगें फावो जालां. त्या खातीर दुनिया देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. मिरर अडतोन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका कठीण पाट दूख आनी गोमटी दूख आसली आनी कितें करचें तें म्हाका कळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा बावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हसर आशिल्ल्या सुवादीक जेसू मरेफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमी घर बांदून आसल्या आनी आमचें घर बांदपाचें काम बऱ्या रितीन जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. आनी थोड्या कारणां खातीर आमी घर बांदता आसतना आमचे लागीं पयशे उणे जाले आनी आमी आर्थीक समस्येंत बली जाल्या आनी तेन्ना आमी कंगाल जाल्या. कितें करचें तें आमकां कळलें ना आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्या. दिसान दीस आमी देवाच्या उतरांत पळवून जाल्या. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबेर पडोवन येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता म्हणून सदांच कळनासतना पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आमचें घर बांदचें कार्य बऱ्या रितीन जालां. तशेंच म्हजो भाव काम सोदून आशिल्लो आनी त्या खातीर आमी मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लीं तीन देवाची उतरां आमी सर्वां सांगाता मेळोन उसार नासल्या. आनी आतां देवाचे दयेन ताकाय बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या खातीर दुनिया देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना.